where are they? We got a call at Mapsa control room at 12:03 saying that the fire has taken place near for years of here. So immediately I mean turn out kele. Call spotter found uncle that kiosk with tarpaulin was on top had caught fire and a coconut tree behind, and there is a high tension line. He's saying that the cause of fire could be that snapping of wire falling on that. And the area is about 12 square meters. The owner is Gajanan Gadekar. I was asking, give me the details, but the shops were closed. So we'll be writing to the electricity department also to ascertain the cause of fire. लायसन्स मेळूंक नासतना तुमी गाडो धरलेलो बंद दवरलो आतां बंद आसा पंचायतीन आमी एप्लिकेशन सगळें दिल्लें आसा पंचायतीन आमी सगळें एप्लिकेशन आमचें दिल्लें आसा आमकां एन एस सी जाय आमी स्टार्ट करता म्हणून आमी आतां कितें वर्सां एप्लिकेशन आमकां पंचायत म्हणटा तुमचें आमच्या पाल्या पडटा हे वसण पडटा पंचायत दुसरी पडटा आमकां आनी म्हणटा की पंचायत आमकां लायसन्स दिना म्हणटा आतां तुजो गाडो बंद आशिल्लो हा बंद आसलो तेंकां पंचायती आमी ऑलरेडी हे करून दिला आमी केन्नाच्यान बंद दवरलेलो तुमी जालें आतां एक वर्स कितलें लोकसाण जालां गुप्त्यो गाडे उजो लागला कसो उजो लागलो पयशे उजो लागलो म्हणटा आनी उजो लागलो म्हणटा आयज अकस्मात हांगा एक इन्सिडंट जालो उजो पेटलो हांगासर कांताच्या हेजेर उजो पेटलो शॉर्ट जाली शॉर्ट सर्किट जाली वयर लायनींग वायरची आनी ते थंयसर गाड्याक जी शेड कशी बांदलेली टेम्पररी ताका उजो लागलो ताबडतोब आमी फायर ब्रिगेड फायर डिपार्टमेंटाक कॉल केलो आनी ताबडतोब ते येवन एडवान्स डिले करिनासतना येयले आनी तेंच्यांनी हो उजो आयज पालयलो आसा तेंची प्रॉम्प्ट सर्वीस फायराची हितून दिसता कित्याक नाल्यार आनीक खूब हानी जावपाची आनी हे जे गाडे आहा एक्चुली ते मुवेबल कार्ड पूण आयज कितें केलां लोकांनी हांगासर सांगलां आमी कितलेदां नोटिशी काडल्या तरी पूण आयकना आयज हांगासर शेडी बांदल्या ताका पक्का न्हू त्यो बेश्यो टेम्पररी हेच्यो मल्लां बिल्ल घालून हें बीन घालून दाटपत्री बीन सो आमी तेंचेर एक्शन घेतले पंचायत थ्रू हे जाल्लेले आसा कित्याक आयज हांकां लागून आतां वयरसून शॉर्ट जाल्यान तेजे हेजेर वायरसून शॉर्ट जाले आनी सकयल हेजेर पडून उजो पेटलो आयज व्हडलो अनर टाळा हे फुडें आमी प्रिकॉशनरी मेजर्स म्हणून आमी तेंचेर एक्शन घेतले आनी मुवेबल कार्ड मुवेबलूच आसूंक जाय मुवेबल कार्डचे सगळे तेंचेर एक्शन जातले